इश्टानो येवकार तुमकां गोवा न्यूज नांवचे आमच्या ह्या खाशेले कार्यावळीक. तर आमी आसा आयज मेस्तावाडा वास्को हांगा श्रीराम विश्वकर्मा संस्थान ह्या संस्थेन आयज म्हणजे शिगम्याच्या मेळाक तशेंच जो पारंपारीक कॉम्पिटिशन आसता रोमटा मेळ, ह्या रोमटा मेळाच्या कॉम्पिटिशनाक वास्को तशेंच मडगांव हांगा पार्टिसिपेट केल्ले. आनी सगळ्यांक खबर आसा मेस्तावाडा म्हणजे एक कलेची खाण आनी ह्या कलेची हें घेवन हांगा म्हाका दिसता सगळे वास्कोंचे जे कलाकार आसा एक कडेन येवन हांच्यांनी हो एक रोमटा मेळाचो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा. तर आमी जाणून घेवया तांच्या कडल्यान की तांकां कशे त्रास पडले हे घेवपाक, जावं तांचो फायनान्शियली सपोर्ट कोणा कडल्यान मेळ्ळा ते आमी सगळेच जाणून घेवया. इनिशिएटीव म्हटल्यार हांवें एकट्यान इनिशिएटीव अशी घेवंक ना. हांगासर खुबशे अशे मेंबर आसा तेंच्यांनी खूब मेहनत घेतला हे घडोवपाक. आमी ल्हानपणाच्यान पळयताले हांगासर वास्को शिगमो जातालो, भायली रोमटां हांगासर वास्कोन येतालीं आनी आमकां अशें दिसतालें की आमकांय ते आमचे वाड्यार जावचें म्हणून. सो आमकांय दिसतालें. सो आमी अशें ठरयलें, हांगा बसलेले कडेन आमी ठरयलें की एक आमी मेळ करया म्हणून. आतां मेळ करपाकूय ताका खर्च लागता. सो तो आमी म्हटल्यार चल फुडें तरी एकदां सरया, मागीर कितें जाता तें जावं. फुडें सरले आमी आनी अशें करून हळू करून आमचे ढोल रेडी जाले, ताशे येयले आमचे आनी भुरग्यांकूय कळोन येयलें की बाबा हें घडटा म्हणून, सगळें घडटा म्हणून. आनी ते सगळे आनीक उमेदीन सगळें काम करपाक लागले. फायनान्शियली म्हटल्यार आमचो जो आमदार आसा आमी तेजे लागीं गेल्लेले. आमचो आमदार श्री दाजी सालकर, वास्कोचो आमदार, तेजे कडेन आमी गेले. तेणी आमकां बरीचशी मदत केली. त्या भायर आमचे जे भुरगे मेंबर्सांनी सगळ्यांनी आपलें कितें कॉन्ट्रिब्युशन दिलें. वाड्या वयलो आमचो महिला मंडळ आहा तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केलो. मागीर अशें ते खूब जाणां आसा, दिपक नायक आसा, मागीर थोड्यांनी आमकां उदक स्पॉन्सर केलें. म्हालसा नारायणी देवळाचे देवस्थानाचे थोडे मेंबर हांगा येयले, तेंच्यांनी आमकां कितें तरी सपोर्ट केलो. आमच्या देवळानूय आमकां सपोर्ट केलो. आमी जेन्ना सुरवात केल्ली तेन्ना आमी 60 जाणां आसलेले, 60. मागीर जेन्ना आमी प्रॅक्टीस करपाक लागले आमकां पळोवन लोक जॉयन जावपाक लागले. आनी लास्ट मेळा दिसा आमी वास्कोन जेन्ना शिगमो जाला त्या दिसा 340 कितें तरी आमचे मेंबर जाल्लेले. मॅनेज म्हटल्यार ही आहा ती आमची चेडवां आसा, थोडे चेडे आहा, तेंचो आमी ग्रूप केल्लो. सो एक टिमीक एक दोग जाणां घातलेले आमी. सो ती सगळे तशें मॅनेजमेंट केल्लें आमी हांगासर. भुरगीं खूब जाणां आसलेलीं. तेंची एग्जामी आसलेल्यो, ती एक दीस येताली एक दीस येनासली. तेन्नाय मातसो प्रॉब्लम जातालो आमकां जागे मांडपाक, सगळ्यांक जाग्यार दवरपाक सुद्दां मातसो खुबसो प्रॉब्लम जालो, पूण जालें एकदाचें. आमच्या सराचें नांव जो आमकां येतालो तो शिकोवपाक अनिकेत च्यारी. तो स्पेशली आमकां म्हापशेच्यान डेयली हांगासर शिकोवपाक येतालो. इंस्ट्रुमेंट म्हटल्यार आमी चिंत्ताले की नवे घेवपाक, पूण नवे घेवपाक सुद्दां तो एक व्हडलो एमावंट जाता. सो आमी आतां कितें केलें, तांकां फोनी चालू केली. फोनी चालू करता कळोन येयलें की अमके कडेन ढोल आसा आनी कोणा कडेन ढोल आसा. सो आमी तेंचे कडल्यान रिक्वेस्ट करून हाडलें. इवन सांकवाळ शांतादुर्गा देवस्थाना तेज्या अध्यक्षानूय आमकां बरी मदत केली. मडगांव रविंद्र भवन तेंच्यांनी आमकां आपले थोडे ढोल दिले भाड्याक. सो हांव तांकां एक्चुली थँक्यू म्हणूंक सोदता की ते जर तेंचे ढोल आनी ताशे जर आमकां दिनासले जाल्यार आमकां हे करपाक सुद्दां खुबसो प्रॉब्लम जावपाचो. हे सगळें एका म्हयन्या भितर जालां. मार्चाचे 3 तारखेक आमी फर्स्ट मेळ चालू केल्लो. म्हणल्यार फुडें चलय तेन्ना म्हाका दिसता एक 15-20 जाणांच आसलेले सगळे. एक लास्ट प्रश्न, म्हणजे वास्कोन तुम्ही परफॉर्मन्स केला, त्याच बरोबर तुम्ही मडगांवूय गेल्ले. वास्कोचो आणि मडगांवचे भितर डिफरन्स म्हणजे कसो एक्सपिरियन्स तुमकां? कारण हांगा खूब जाणां आसल्या कारणान तुमकां इजी जालें, बट मडगांव खंय तरी रेस्ट्रिक्शन आसले 150. सो तुमी कशें कट ऑफ केले थंय? आतां ते काळजार एक फातर धरून आमकां करचेंच पडलें. ते खूब जाणां आमचे भितर दुखावले, आमकां मडगांव कित्याक व्हरोंक ना. खूब जाणांचे फोन येताले, पूण रिस्ट्रिक्शनाक लागून आमी ते व्हरोंक ना. आनी आमचे कडेन सद्या फंडूय नासलो तितलो की इतले जाणांक लोकांक घेवन थंय मॅनेज करपाक.
तरी पूण आमी थोड्यांनी सिलेक्टेड जे कोण कोण आसलेले जे सारके रेगुलर प्रॅक्टिसेक येताले, एक दीस न चुकता येताले, तांकां आमी आनी म्हाका दिसता आमचोच एक रोमटामेळ आसा जो फर्स्ट टायम वास्कोन जाला आनी तो पारंपारीक पद्दतीन आमी थंयसर घेवन गेल्लेले. म्हाका दिसना आनी दुसरो कोण आसतलो असो. सो आमकां तितून कांय एक्सपिरियन्स नासलो. आमचो जो मास्टर येतालो अनिकेत च्यारी, तो म्हापशेच्यान येतालो, तेणी जशें जशें आमकां गायड केलां तशें आमी वागोन सगळो म्हटल्यार मेळ आमचो हो बसयल्लो आसा. आमचे कडल्यान म्हणून चड अशे इनपुट्स नासले पारंपारीकताच्या बाबतीन हितून. ताका चड नॉलेज आसली, सो आमी तेजें आयकून तो आमकां जें सांगतालो अशें आसा बाबा हांगासर हें करप, थंय तें करप, तें आयकून आमी हो मेळ आमचो बसयल्लो आसा. आनी आमकां एक्सपिरियन्सूय खूब येयला हे लोकांक कशें सांबाळचें पडटा, कशें पाशयेस पिड्यार जाता. हय. तर आयज तुमी सगळे जे कलाकार जे आसा पळय न्ही, ह्या पार्टिसिपंट जे आसा पळय न्ही, ते तुमचे मेस्तावड्या वयले अशे सरावंडींग आसा की ऑल ओवर अशे मुरगांवचे अशे आसा सगळे जाण? आमी सुरवात केल्लो आमचोच एक 60 जाणां कितें आसले आमच्या वाड्या वयले. मागीर जेन्ना आमी प्रॅक्टीस करताले तेन्ना अशे लोक आमकां पळयताले, आमी बाबा शेतान प्रॅक्टीस करता, रस्त्यार रावन लोक पळयताले. मागीर ते तांकां इंट्रस्ट येवपाक लागलो. अशें इंट्रस्ट हें करता करता ते लोक केन्ना वाडलो आनी आमी एक्चुअली रिस्ट्रिक्ट केल्लेले, अमकेच जाणांक घेतले, तेज्या उपरांत आमी घेवचे ना. पूण ते लोकांक आमकां ना म्हणपाकूय बरें दिसनालें, कित्याक सगळे आमचे वास्कोचेच लोक आनी हो मेळ आमी फर्स्ट करता म्हटल्यार सगळ्यांक उमेद आसता. आमी सुद्दां पयलीं ल्हान आसतना बोरयेकारांक, आडपयकारांक आमी नाचपाक वयताले कोणाच्या हितून. सो तांकांय बी दिसता आसतलें बाबा आमकांय थंय नाचोंक जाय, एक उमेद अशी न्हू ती शिगमो म्हटल्यार. सो ताका लागून आमी कोणाक दुखोवंक ना आनी सगळ्यांक येता तांकां वेलकम केलो. मेन म्हटल्यार आमचो जो मास्टर आसलो न्हू, तो सारको अंडरस्टँडींग आसलो. ताका खबर आहा हे भुरगे जे आमी फुडें सरल्या सगळे नवे आसलेले. 1-2 आसतले जे पयलीं वाजोवन येयल्लेले आसा मेळाक, पूण आमच्या भितर जे आसलेले सगळे नवे. तेंच्या वांगडा तेणी पाशयेस काडून तांकां बरें पोलायटली म्हटल्यार चड कोणाक तापोवंक ना. अशें आयकता की हांव खूब जाणां मास्तर तापता, हें करता तें करता, पूण हेणी ना, हो सारको थंड, हय, पाशयेस काडून थंडपणान आमकां बरे भशेन आमकां मेळ शिकयलो तेणी. सो ताकाय लागून हांव ताका थँक्यू म्हणटा, कित्याक तो डेली येतालो म्हापशेच्यान हांगासर अप डावन. आनी हें करपा खातीर मेन आमचेर व्हडलो उपकार म्हटल्यार तेणी आमचे कडल्यान 1 रुपया घेवंक ना. आमकां फ्री म्हणजे क्रेडीट सगळे तुमच्या सराक? हय, सराक वचपाकूच जाय, कित्याक तो आसलो म्हणून आमी कितें कोण तरी जाय आसता न्हू गुरू. म्हटल्यार एकट्याचें आयकून आमी फुडें सरप, 10 जाणांचें आयकून काय आमी फुडें सरोंक शकना. सो आमी अशें डिसायड केलें बाबा तो कितें सांगता ते होकार दिताले आनी आमी फुडें सरताले. ह्या बरे देवीन फुडले नेक्स्ट इयरांची कितें तयारी आसा तुमची, की तुमकां कंटिन्यू करपाक जाय काय? एका हितून अशें दिसलें की ना पुरो जालें आमकां अशें? ना, पुरो जालें अशें दिसूंक ना. आतां पळय आयज सुद्दां वाळपय खंय तरी आनी आमचो कुंकळे शिगमो आसलेलो. सो आमकां थंयसर वचपाक जाय आसलें, पूण खंय तरी आमकां फायनान्शियल मातसो सपोर्ट कमी मेळ्ळो म्हटल्यार आमी वचोंक ना कोणा कडेन चड मागपाक. सो ताका लागून आमचे कडेन हें जालें आनी आमी वचोंक ना, इतलेंच. फुडल्या वर्सा म्हाका दिसता हेज्याकून बरो मेळ आमी लोकां मेरेन हाडटले, हें आमी गॅरंटी दिता. तर तुमचो एक फूल हें आसा की कॉन्फिडन्स आसा की तुमी नेक्स्ट इयर तेच्याहून बरें करतले. तर इश्टानो, आनी एक हांगा जो कलाकार तुमी चडशे जाणां पळयता आसतले की तेजे कडेन कोरियोग्राफी अशे खूब तरेचे जे ज्ञान आसा, नेहाल च्यारी. सो आमकां तेजे कडेन विचारपा जाय, जेन्ना मोड घालता आसतना जावं कोरियोग्राफी करता आसतना ताका कशें सगळ्या भुरग्यां कडेन कॉर्डिनेट करपाक पडलें तें आमकां सांगतले. पयल्या दिसाच्यान आमचे कडेन 40 ते 50 लोक आसलेले. तशें हळू वाडूंक लागले, तशी रिस्पॉन्सिबिलिटी वाडूंक लागली. तशें आमी ग्रूप डिवायड केले चेडवांचे. सो चेडवांचे चेड्यांचे ग्रूप डिवायड जाले आनी त्या हिशोबान सगळीं चेडवां बायलांक मॅनेज करताले, अर्दी भुरग्यांक, अर्दी चेडवांक मॅनेज करता. तशेंच चेडे आसलेले ते रोमटामेळाक मॅनेज करताले. अशें करून आमी सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्लेली. आनी त्या भायर आमी पयलीं स्टेप डिसायड करताले, जसो मोड आसा तशें स्टेप डिसायड करून आमी सगळें शिकोवन घेताले आनी मागीर फॉरवर्ड तांकां मागीर फुडें शिकयताले. अशें करून आमी 1 म्हयनोभर ही प्रॅक्टीस चालूच दवरली. सो त्रास पडले काय ना तुमकां तें वाजयतना करतना, कित्याक पयलेच फावटीनी कितें तुमकां एक्सपिरियन्सूय नासलो व्हडलोसो ताच्या बद्दल? हय, त्रास तर जालेत, पूण कशें आसा, फर्स्ट टायम मेळ केलो, खुबशी लोक येयले उमेदीन. खुबशे लोक हेका नवे आसले. आमी दिंडी घालतात तसो आमी मातशे स्टेप्सूय जाणा आसता,
पूण कितें आसता की आयज काल शिगम्याकूय एक कॉम्पिटिशन वाडलेलें आसा. जेन्ना कॉम्पिटिशनाक वयता तेन्ना नवें कितें घेवन वयचें पडटा. म्हणून आमी आमचे थोडे रमटामेळाक आनी नाचप्यांक थोडे डिफरंट कितें तरी दिवपाक लागून नवे स्टेप शिकयले. ताका मातशी डिफिकल्टी जाली पूण प्रॅक्टीस घेवन घेवन ते आमचे परफेक्ट जाल्लेले. हय. सो आनीक प्रश्न आसा की जेन्ना तुमचो 300 सुमार जेन्ना एक पार्टिसिपंट्स फाटल्यान आनी फुडल्यान आसता आनी वाद्य सगळीं जेन्ना मदीं आसता इन्स्ट्रुमेंट जेन्ना वाजयता आसतना सो तुमकां तें आयकपा खातीर म्हणजे मॉनिटर करपाक कितले त्रास पडले आसतले तेज्या बद्दल मातशें सांगपाक शकता. खंय तरी सिंक्रोनायज करपाक त्रास जाले काय अशें तुमकां दिसता? त्रास तर जालेत कित्याक थोडे मेळ 7-8 ढोल घेवन येता आनी आमचे 6 आसलेले. कित्याक आतां वास्को आमचो नंबर वाडलो 300 वयर. हरशीं ग्रूप एक 150 ते 170 भितर लोक घेवन येता. उमेद आसलेली म्हणून आमी लोकांक घेतली. लोकांची उमेद आसलेली. आमकां उमेद जाली की लोक आमच्या ह्या पारंपारीक मेळाचो एक हिस्सा जाले म्हणून. कितें आसलेलें की आमचे कॉर्डिनेटर जे फुडें आसलेले ते तांकां इंस्ट्रक्ट करताले केन्ना मोड येतलो, केन्ना कितें स्टेप चुकता. आनी कितें आसलेलें की लोकांक आमी प्रॅक्टीसूच अशी केल्लेली रस्त्यार आमच्या कळोवन दिवपाक की ह्या टायमार हें करपाक जाय. चुकली सुद्दां जाल्यार फॉलो कर आपल्या पार्टनराक पळोवन. तशें करून सगळें मॅनेज जालें. थँक्यू. तर इश्टानो आमी आत्तां सगळे तांच्या कडल्यान म्हायती जाणून घेतलेली आसा. तांकां कशें त्रास पडला फायनान्शियली सगळेंच आमी घेतला. परत मूड जेन्ना घालता आसतना तांकां खंय तरी आयकपाक येता आसतलें कारण खुबशे जेन्ना पार्टिसिपंट्स आसता तेन्ना मॅनेज करपाक त्रास जाता, कॉर्डिनेट करपाक त्रास जाता. तर इश्टानो तेंचो हो जो इनिशिएटीव आसलो पयलेच फावटी आनी हो इनिशिएटीव तांच्यांनी घेवन येयला आनी तांकां खंय तरी रिलॅक्स फील करता ते तांकां सॅटिस्फॅक्शन मेळिल्लें आसा. कारण पार्टिसिपंट जे इतले जाण आशिल्लो म्हाका दिसता गोंयान पयले फावटी इतले पार्टिसिपंट्स घेवन पयले फावटी खंय तरी रोमटामेळ घेवन गेल्ले आसा. म्हाका दिसता हायेस्ट आसतली पार्टिसिपंट्स आनी ह्या तांकां हितूनच्यान अशें नाशिल्लें की तांकां प्रायज मेळपाकूच जाय पण सगळ्यांची कला जी दाखोवपाक आसा, सगळ्यांची उमेद जी आसा ती तेंच्यांनी सादर करपाचो एक निर्णय घेतिल्लो आनी तो खंय तरी सक्सेसफूल जाला असो तांकां दिसता. तर इश्टानो देव बरें करूं. पळयत रावात गोवा न्यूज नाव.